तुमच्याकडे ऑप्शन्स खूप असले हं. इलेक्शनाक लागून हं. खंयच्या पार्टी तुम्ही रावपाक शकता, हं. तुमचे वळखी आसा, जर्नलिझम इतली काम केली आसा. हं. तुम्ही फक्त बहुजन समाजच कित्याक चूज केलो? की इतली अन्य पार्टी आसात हय. गोंयांत म्हटल्यार तुम्ही फक्त हीच पार्टी कित्याक चूज केली? कशें आसा पळय, मेजर ज्यो पार्टी आसा पळय तातूंच्यान व्हडल्यो आसा त्यो 2 पार्टी आसा सद्याक तरी गोंयांत नॅशनल पार्टी आसा त्यो. तांचे ऑलरेडी कॅन्डिडेट आसात. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार ह्या भितर हांव फक्त एकूच हें करीन की खंय तरी ओपोजिशन जें आसा म्हणजे रुलींग पार्टीन जेन्ना आपलो एक कॅन्डिडेट महिला दिलो, हांव विशयांतर करतां थोडेशें. पूण सपोज ओपोजिशन पार्टीन समजा हांव म्हज्या खातीर म्हणना, पूण एखाद्री समजा जर एक महिला समज जर कॅन्डिडेट दिल्ली नॉर्थ गोवान जावं सावथ गोवान खंय तरी, जाल्यार म्हाका अशें दिसतलें आशिल्लें की महिलांक खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म दिता. म्हज्या म्हायती प्रमाणे 1984 उपरांत कितें तरी म्हणजे सारकें एक्झॅक्टली पूण सादारण 1984 उपरांत आमच्यो ह्यो ज्यो आशिल्ल्यो पयलीं जी खासदार म्हणून जी आशिल्ली ती संयोगिता राणे आशिल्ली. तांच्या उपरांत महिलांक कोणेनूच रिप्रेझेंटेशन दिलें ना. महिलांक म्हणजे अक्षरशः म्हणजे हो बहुजन समाज म्हणटा पळय तातूंचो 50% जो आसा तो महिला आसा. ह्या गोंयांत तरी ह्या 50% जे हे आसा पळय महिला आसा तांकां वाळीत उडयल्ल्या भशेन जालें. कोणेनूच महिलांचो विचार करूं ना. म्हणून म्हाका अशें दिसतालें की एक खंयच्या तरी पक्षा तर्फे हांवें रावचें. इलेक्शनाक उबें रावचें. कारण आयज समाजान म्हणजे आमच्या गोंयांत तरी इतले विशय आसा, इतले इश्यूज आसा, इतले प्रॉब्लम्स आसा, ताजेर कोण लक्षच दिना. फक्त खंयचो तरी एखाद्या कोणें विशय घेतलो आनी तो मुखार हाडलो जाल्यार ताका राजकारण करता म्हणटात. आमी इवन पत्रकारांनी सुद्दां खंयचो एखादो समज विशय हाडलो जाल्यार आमी म्हणना आतांच्या फाटल्यान कोण तरी आसा ताका कोणें तरी तें करपाक लायला, कोणें तरी तें उलोवपाक लायला, कोणें तरी ती बातमी करपाक लायल्या अशें म्हणटा. ह्या इतल्या सगळ्या हातूंच्या वातावरणांतल्यान हांव समज जर एखाद्रे पार्टी कडेन वचून मागली तिकीट जाल्यार म्हजे कडेन पयलीं तितली स्ट्रेंथ जाय की तो ते समज ती पार्टेक समज जर अशें म्हणटात की पयशे मागतात अशें म्हणून. ती पयशे म्हाका दिवपाची म्हजे कडेन कॅपेसिटी आसा. कारण हांव सर्वसामान्य हातूंच्यान समाजांतल्यान आयिल्लें आसा. म्हणजे सर्वसामान्य जे लोक आसा, कॉमन मॅन आसा तातूंच्यान आयिल्लें आसा. आनी पत्रकार एक सेन्सिटीव पत्रकार आसता पळय न्ही, तो सदांच समाजा बद्दलूच चिंतता. ताका केन्ना केन्ना आपलोय विचार आसना. आमकां केन्ना केन्ना सबंद दीसभर आमी उपाशी रावूनय आमी पत्रकारिता करता, न्यूज कवर करपाक वता. सो अशा हातूंच्यान म्हाका कोण तिकीट दितलो असो विचार आयलो. आनी इंडिपेंडंट रावपा सारकी म्हजी कांय परिस्थिती ना. कारण इलेक्शन जर लडयतलो, एक्चुअल जे इलेक्शन लडयतलो जाल्यार लोकां भितर जागृती जावन लोकांनीच आपलो कॅन्डिडेट निवडून हाडप आसता.